श्री स्वामी समर्थ. ओम नमः शिवाय. कशी आसा तुम्ही सगळी? बरी आसा न्ही? बरीच आसपाक जाय. आयज 15 ऑगस्ट, सो तुमकां सगळ्यांक हॅपी इंडिपेंडन्स डे. आयज आमी बेगीन उठली, 15 ऑगस्ट न्ही, सो बेगीन उठुया म्हटलें. आनी आयज अद्विकाचो बाबाय बी घरा आसा, सो अद्विक आनी अद्विकाचो बाबा रुमान आसा. सो दोगूय कितें करता, खेळटा दिसता खेळोनी. म्हटलें व्हिडिओ शूट करया. आनी हांव तुमकां एक 15 ऑगस्ट न्ही म्हणून सो पेट्रोटीक सॉंग एक म्हणून दाखयता, बारीकशें एक पॅरेग्राफ. सो आयका तुमी. राष्ट्र की जय चेतना का गान वंदे मातरम, राष्ट्रभक्ति प्रेरणा का गान वंदे मातरम, बंसी के बहते सरों का प्राण वंदे मातरम, झल्लरे झनकार जन के नाद वंदे मातरम, शंख के संघोष का संदेश वंदे मातरम, राष्ट्रभक्ति प्रेरणा का गान वंदे मातरम, वंदे मातरम, वंदे मातरम, वंदे मातरम, वंदे मातरम, सृष्टि बीज मंत्र का है मम्र वंदे मातरम, राम के वनवास का है काव्य वंदे मातरम, दिव्य गीता ज्ञान का संगीत वंदे मातरम, राष्ट्रभक्ति प्रेरणा का गान वंदे मातरम, वंदे मातरम, वंदे मातरम, वंदे मातरम, वंदे मातरम, हल्दी घाटी के कणों में व्याप्त वंदे मातरम, दिव्य जोहर ज्वाल का है तेज वंदे मातरम, वीरों के बलिदान का हुंकार वंदे मातरम, राष्ट्रभक्ति प्रेरणा का गान वंदे मातरम, वंदे मातरम, वंदे मातरम, वंदे मातरम, वंदे मातरम, जन जन के हर कंठ का हो गान वंदे मातरम, हरिदल थर थर कापे सुनकर नाद वंदे मातरम, वीर पुत्रों की अमर ललकार वंदे मातरम, राष्ट्रभक्ति प्रेरणा का गान वंदे मातरम, वंदे मातरम, वंदे मातरम, वंदे मातरम, वंदे मातरम, राष्ट्र की जय चेतना का गान वंदे मातरम, राष्ट्रभक्ति प्रेरणा का गान वंदे मातरम, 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 वंदे मातरम. जय हिंद, जय भारत. कशें दिसलें तुमकां सॉंग? बरें म्हटलां जाल्यार प्लीज म्हाका कमेंट करून सांगात. म्हाका सिंगिंगाची बी खूब आवड आसा, सो म्हणुया म्हटलें. अशें लिपोवन कित्याक दवरपाचें, सो मातशें 4 ओळी म्हणुया म्हटलें. पयलीं स्कुलान बी आसतना हांव कॉम्पिटिशनान पार्टिसिपेट जातालें, ग्रूप कॉम्पिटिशन आसता तेन्ना. सो आयज मातशें म्हणून दाखोवया म्हटलें. म्हाका खूब आवड आसा सिंगींग, डान्सींग. सो कला दाखोवपाक जाय न्ही एक आपली, अशी लिपोवन दवरून उपयोग ना. सो म्हटलें म्हणुया म्हटलें. आनी आयज पावस स्टार्ट जालो पळय, मातसो पडटा हांगा. आतां म्हाका अद्विकाक न्हाणोवपाक जाय आनी जेवण कितें करपाचें पळोवया. सो आनी एक गजाल आसा, आयज हांव हॅप्पी बी आसा मातशें. कित्याक काय म्हणून विचारता, कित्याक ते हांव तुमकां जेन्ना हांव व्हिडिओ एंड करता तेन्ना सांगतलें. सो तुमकां तेका लागून म्हाजो फूल व्हिडिओ पळोवचो पडटलो. सो हांव तुमकां मागीर मेळटा. बाय. हाय गायज. जाल्ली आसा दनपारची 3:30 आनी आमचें बी जेवण जालें. आनी अद्वीक आजून उठोना. आयज तो खेळोन
तेजो बाबा आशिल्लो न्ही, सो खेळून खेळून लेट न्हिदला. सो तो आजून उठोना. उठ्ठोकूच ताका बरोवपाचें बी आसा. आयज न्हिदलो तो. आनी आयज सकाळीं हांव सॉंग म्हटलें, पेट्रोटीक सॉंग. तें सॉंग म्हणून म्हाका म्हाजे स्कूल डेज याद जाले. स्कुलान आसतना 15 ऑगस्टाक पेट्रोटीक सिंगींग कॉम्पिटिशन आसतालें, फ्लॅग हॉस्टींग आसतालें, खुबशे प्रोग्राम आसताले. सो ते दीस याद जाले म्हाका. खूब बरें दिसलें. आनी ते दीस बी खूब बरें आसले. अशें दिसता की परत फाटीं वचूं अशें दिसता. म्हणजे कितें 15 ऑगस्ट आयलो की शूज, न्यू शूज घेवप. मागीर मार्च पास्ट बी आसता न्ही, सो सगळे न्यू अशें आमी 2 वेण्यो घालतालीं. सो ते कलरींग रिबीन्स बांदतालीं वेणयांक, केंसांक 15 ऑगस्टाक स्पेशल. अशें ते दीस याद जाले म्हाका. आनी म्हणून म्हटलें एक सॉंग म्हणुया म्हणून हांवें सकाळीं सॉंग म्हटलें. तुमकां बी याद जाला जाल्यार म्हाका कमेंट करून सांगा सॉंग आयकून. आनी आतां पळयता अद्वीक केन्ना उठ्ठा तो, आनी मागीर मेळटा तुमकां. बाय. चला तर आयज करया भरली वांगी. म्हाज्या मिस्टराक वांयगी खायन दिसली, भरली वांगी. खूब दीस जाले करून आसली, सो तेणें वांयगी हाडल्या बारीकशी. बारीक जाय पडटा वांयगी भरली वांगीक. आतां ती आमी कट करून घेवया. ही पळय आतां कट करून जाल्ली आसा. ही पळय अशी कट करप, 4 भाग करप तितून, कारण तितून आमी मसालो जो करता तो भरपाक जाय, ताका लागून अशें बरें 4 भाग करून घेवपाक जाय. फूल कट करप ना. आतां आमी मसालो रेडी करया भितर भरपाचो. चला, मसालो रेडी करपाक घेतला हांवें सोय, आनी कांदो घेतला बारीक चिरून. 3 कांदे घेतला, कांदो चड लागता. आनी 2 चमचे मिरची पूड घातला, हळद घातला, 1.5 चमचो मसालो घातला, गरम मसालो, गोड घेतला, आनी चवीनुसार मीठ घातला. आनी आतां आमटान हांवें 10 मिनटां भिजत घातलेली, सो आमटाणीचो रस घालपा जाय आमकां. गर काडलेलो ही पळय आतां रेडी आसा. आनी तो गर घालुया आमी आमटाणीचो, कारण ती आंबट तिखट गोड अशी जावपाक जाय, ताका लागून. आनी आतां ती आमी हातून मिक्स करून घेवया. जाल्यार स्पुनान मिक्स करात पयलीं अशें. आनी पळय अशी मिक्स करात बरी. आनी मागीर हातीन मिक्स करपाची, बरी मुड्डून मिक्स करपाक जाय. अशी हातीन मिक्स करात, बरी मिक्स करून घेयात, बरी मुड्डून रस काडून मिक्स करून घेयात. आनी मदीं तुमी थोडे खावनूय पळयात. हांव खावन पळयता सारकें जाला काय ना. मीठ, मसाला, मागीर आंबट तिखट सगळें सारकें जाला काय ना तें पळोवपाक जाय. सो मागीर कांय घालपाक मेळना, म्हणून खावन पयलीं टेस्ट करून पळयात. कमी कितें पडला जाल्यार घालात. आनी आतां आमकां ती बरी भरून घेवपाक जाय वांयगीन. सो आतां भरून घेवया. ही पळय अशी भरप. 4 कुडके केल्या, 4 भाग केल्या. सो तेज्या मदीं अशी भरून घेवपाक जाय. अशी आमी आतां भरून घेवया. हे पळय अशी काय बरी भरून घेवया. ही आनी खरेंच ही वांयगी खूब बरी लागता चपाती वांगडा बी. आनी पळय आतां अशी भरून घेयात. आनी भरून जाल्ली आसा. हे पळयात काय बरी जाल्या. आनी एक्स्ट्रा मसालो दवरपाक जाय, कारण ती ग्रेवी जावपाक जाय न्ही थोडी, सो एक्स्ट्रा मसालो करप. आनी आतां आमी ते फोडणी दिवपाक जाय. सो गॅसीर हांवें दवरलें आतां कायल दवरून आतां तातूंत घातलां तेल. मातशें चडूच घालप. सपोज 2 चमचे घालता जाल्यार 3 चमचे घालप. 1 चमचो घालता जाल्यार 2 चमचे घालप. अशें मातशें तेल, कारण ती अशी शिजपाक जाय न्ही. आनी आतां फोडणी घालात. फोडणीक घातलां सांसवां बरी मातशी फडफडोनी. सांसवां घालून जातकूर तितून घालया 1 चमचा हळद, मागीर घालया थोडो हिंग घालया. आनी आतां ती वांयगी हांवें भरल्या, ती आतां वांयगी एक एक करून ताचेर दवरपाक जाय आमकां. अशी पळय अशी एक एक करून दवरात. आनी तातूंत न्ही उदक घालना हांव, उदका शिवाय अशें शिजयता. अशें तुमकां जाय जाल्यार तुमी घालात. उदक मातशें घालात, चड घालनाकात, टेस्ट वयता. आनी तो उरलेलो मसालो आसा तो असो वयल्यान घालपाक जाय आमकां. असो बरो असो घालून घेयात उरलेलो मसालो. आनी हे पळय मसालो वयर घालून जाल्लो आसा. आनी आतां तेजेर एक झाकण धापात गायलीचेर. आनी धाकण धापून थोडें उदक घालात. हांवें ते उरलेलो मसालो आसा तो सगळो हातीन गाळून घेवन तो थोडें उदक घातला. तुमकां जाल्यार आनी घातल्यार जाता, चड घालनाकात उदक, टेस्ट वयता. आनी आतां तें धापून दवरून आतां तें शिजपाक जाय. बरें एक 15-20 मिनटां तरी शिजपाक जाय. मदीं ओपन करून पळोवनाका, नाजाल्यार वाफ भायर वतली आनी मागीर लागपा लागतलें तें सकयल परत.
आनी थोडें अशें वयर उदक घालात वाफीन बरें शिजोवन एक 15-20 मिनटां. आनी हें पळय आतां शिजोवन जाल्लें आसा, ऑलमोस्ट जाला आनी थोडें शिजपाक जाय. सो हांवें पळोवपाक लागून मातशें ओपन केलें आनी मिक्स करुया म्हटलें. तेन्ना तें पयलीं मिक्स करप ना, तशेंच धांपून दवरप आनी आतां हें पळय मिक्स करप, हळू मिक्स करप. आनी आतां हें पळय आतां म्हाजें मिक्स करून जाल्लें आसा. पळय आतां जाल्लें आसा आनी धांपून दवरून तें शिजोवपाचें परत एक 5-6 मिनटां. आनी आतां भरली वांगी पळय म्हाजी रेडी आसा. काय बरी जाल्ल्या ती पळयात. पळोवनूच तोंडाक रूच येता, उदक सुट्टा. तुमच्या बी तोंडाक उदक सुटलां जाल्यार तुमी रावल्या कोणाक, चलात बेगीन वांयगी हाडात आनी भरली वांगी अशी करात. चपाती वांगडा बेस्ट लागता ती. चपाती नाजाल्यार भाकरी अशी करात, खायात आनी म्हाका सांगात कशी जाता ती. बरें. हाय, आतां हांव म्हाजो व्हिडिओ एंड करपाक आयिल्लें आसा. याद जाली. सकाळीं हांवें तुमकां सांगलेलें न्ही की हांव आयज मातशें हॅप्पी आसा. तें तुमकां सांगतलें जेन्ना हांव व्हिडिओ एंड करपा येतलें तेन्ना सांगतलें म्हणून. तुमी रावल्या दिसता न्ही. आजून हांवें कशें सांगूं ना आनी हांव आतां व्हिडिओ एंड करता. आयका सांगता. म्हाजो चॅनल ओपन करून 15 दीस जाले आनी विदीन 15 डेज म्हाजे 100 सबस्क्रायबर जाले. 100च्या वयर म्हणजे 101 जाल्या आयज पर्यंत. सो हे सगळें तुमकां लागून जाला, म्हाज्या यूट्यूब फॅमिलीक लागून जाला, म्हाज्या फॅमिलीक लागून जाला, म्हाज्या फ्रेंड्सांक लागून जाला. हे सगळें तुमकां लागून जाला. तुमचो सपोर्ट, तुमचें मोटिवेशन, तुमचो मोग हें सगळें लागून आयज 15 दिसां भितर म्हाजे 100 क्रॉस सबस्क्रायबर जाले. हांवें कोणाक तरी विचारलेलें सो 100 सबस्क्रायबर जावपाक कितलो टायम लागता. सो तेणें म्हाका सांगलें 100 सबस्क्रायबर जावपाक टायम लागतलो. पूण देवाच्या आशिर्वादान आनी तुमच्या सपोर्टान स्पेशली आयज विदीन 15 डेज म्हाजे 100 क्रॉस सबस्क्रायबर जाल्या. आनी मेन म्हणटा तें म्हाज्या घोवालो सपोर्ट म्हाका खूब आसा. तेका हांवें विचारलें पयलीं स्टार्ट करच्या पयलीं हांव चॅनल ओपन करूं कर म्हणपा लागलो. तो म्हाका कितें अशें करता आनी फाटीं ओडिना, फुडें चल म्हणटा. फुडें म्हणजे कितें करपाची इच्छा आसा ती कर, फाटीं ओडिना. तुका कितें तेका एक्चुली अशें रिल्स बी नाजाल्यार अशें तें करपाक बी कळना आनी तितली तेका हें ना, तितून आवड ना. पूण तो म्हणटा म्हाका आवड आसा तसल्या हितून. सो तो म्हणटा तुका कितें जाय, तुका रिल्स तुका कितें करतना आतां सेल्फी स्टीक जाय आनी कितें जाय, नवीन बरो मोबायल जाय म्हणजे क्लियर येवपाक शूट करपाक, जाल्यार हांव सगळें कितें जाय तें तुका हाडून दिता. बॅकींग आपूण आसा, तूं कर. हांवें म्हटलें मोबायल नाका म्हाका, म्हाज्या कडेन आसा तोच मोबायल हांव यूज करतलें. जेन्ना म्हाज्या कडेन यूट्यूबा थ्रू अर्न करतलें तेन्ना हांव म्हटलें म्हाज्या पयशांनी एक बरोसो मोबायल घेतलें. आतां सद्या आसा तितूनूच हांव यूज करतलें, काडटलें म्हटलें, शूट करतलें. इतलो घोवाचो म्हाका सपोर्ट आसा. आनी कितें जाय तुमकां, खूब जालो न्ही. आनी स्पेशली जे म्हाका थोड्यांनी नेगेटीव कमेंट्स केले, डिमोटिवेशन केलें, तांकां बी हांव थँक्यू म्हणटा. कित्याक तेंचे नेगेटीव कमेंट्स वाचून हांव आनी एनकरेज जाता. आनी तेंच्यांनी नेगेटीव कमेंट केला तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक तुमी नेगेटीव कमेंट केले आनी हांव आनी एनकरेज जाता आनी हांव आनी नवीन म्हाजे व्हिडियोज अपलोड करता. कित्याक तुमकां न्ही लायफान खूब जाणां अशीं डिमोटिवेट करतलीं कितें तुमी करता जाल्यार. नेगेटीव थॉट्स तकलेन आसतले, फोन करतलीं, कितें सांगतलीं, कितें करता तूं हें अशी फालतू अशी म्हणटलीं. कितें खूब जाणां आसा कितें म्हणून करता आनी अशें तशें कितें म्हणटलीं. सोडून दिया तें तुमी चिंतप ना. तुमकां तर आवड आसा यूट्यूब चॅनल ओपन करपाची, तुमची कितें कला आसा जाल्यार तुमी ती कला लोकां पर्यंत पावयात, दाखयात. अर्न करपाची सायड वेगळीच उरली, पूण तुमची जी कला आसा, रेसिपीज आसूं आनी कितें आसूं, शिवणकाम आसूं, कितें तुमकां कला आसा ती लोकां पर्यंत पावयात. म्हाका आतां कळून आयलें, हांवें पयलीं करपाक जाय आशिल्लो ओपन. कित्याक म्हाका खूब जाणां मॅसेजीस करता पर्सनली, म्हाजी फ्रेंड्स म्हणा आनी रिलेटीव, तूं रेसिपी घालता. इवन जे मेडिसीन बी घातलेले हांवें ल्हान भुरग्यांचे खोकलेक ते बी खूब यूज जाले. रेसिपीज बी बऱ्यो आसा. आनी स्पेशली श्रावणान जी श्रावण धरता तांकां हे वॅज रेसिपीज खूब युजफूल आसा अशें म्हाका खूब जाणांनी मॅसेजीस केल्यो बरें करता म्हणून. आनी ते नेगेटीव चिंतता तेंचे घेवन बसप ना. 100रांतले तर तुमकां
20 जाणां नॅगेटीव आनी डिमोटिवेट करतालेंचे चिंतप ना. 80 जाणां तुमच्या बरोबर आसा न्ही, सो तेंचे चिंतप आनी फुडें चला. सक्सेस तुमकां लेट मेळटलो, मेळो. सब्र का फल मिठा होता हें म्हणटा न्ही. सो ट्राय अँड गेट सक्सेस. मेळटलो, एक ना एक दीस मेळटलेच, सक्सेस जातलेच तुमच्या कामान. सो तुमकां कोणाक आवड आसा, तुमी फ्री आसा जाल्यार प्लीज चॅनल ओपन करात. खरेंच एक युट्यूबा थ्रू तुमकां खुबशे अशें बरें शिकपाक मेळटा आनी न्यू तुमची कला कितें आसा ती लोकां पर्यंत पावता. आनी कितें जाय तुमकां न्ही. इतलेंच आयज तोच हॅपिनेस आसा म्हाका की विदीन 15 days म्हाजे 100 सबस्क्रायबर जाले. तुमकां सगळ्यांक हांव थँक्यू म्हणटा. असोच तुमचो मोग आसूं न्ही, असोच तुमी म्हाज्या चॅनलाक सबस्क्रायब करीत रावात आनी अशेंच तुमकां हांव न्यू आतां व्हिडिओ घेवन मेळटले. आतां स्टार्ट केला न्ही, सो मातसो टायम वयता न्ही शिकपाक कितें अशें न्यू व्हिडिओज घालपाक, रिल्स बी. म्हाका आवड आसा पयलीं पासून, हांव रिल्स बी करतालें, वॉट्सॅपार बी घालतालें. सो आतां तुमच्या पर्यंत पावोया म्हटलें, थोडे फनी व्हिडिओज, कॉमेडी अशें म्हणून घालता हांव. सो असोच मोग आसूं न्ही. आयचो व्हिडिओ हांव एंड करता. आयचो व्हिडिओ तुमकां आवडलो जाल्यार प्लीज लायक करा, शेअर करा आनी न्यू कोण आसा जाल्यार सबस्क्रायब करपाक विसरनाकात. टील देन बाय बाय, टाटा, गुड नायट.